गुड मॉर्निंग गोवा. काल जेन्ना आमी ग्लोबल कोंकणी फोरम आमचो MLA बाब रेजिनाल्ड आलेसियो हाका मेवले, आमचो प्रोग्राम आमदारांक बॅट कोदेल जाय ओ रोमी लिपी जाय, तेन्ना आमी आमचे प्रश्न रोमीचे तेजेर ताणें मांडले. बाब रेजिनाल्डान आमकोडे एक प्रश्न विचारलो, तुमी हें नांव आमचे पोस्टरार कित्याक घातलें काय म्हूण, रोमी कोदेल जाय ओ रोमी लिपी जाय. तेन्ना हांवें ताका सांगलेलें हें आमचे कमिटीन चूज केलां म्हूण, पूण सगळें कित्याक चूज केलां हें तें सगळें सांगूंक वेळ मेळोंक ना. ताका लागून आतां सारकें क्लॅरिफिकेशन दिता सगळ्या लोकांक कित्याक हें ग्लोबल कोंकणी फोरमान हें नांव चूज केलां तें आमचे पोस्टरार घालपाक. हें चूज करपाक आमचे पोस्टरार घालपाक दोन कारणां आसा. पयलें कारण, इट इज नॉट अ धमकी ऑर अ थ्रेट, दॅट वॉज नॉट द इंटेंशन, बट एक सिंपल सादें क्वेश्चन जें आमदारांनी चूज करूंक जाय, खंयचें ताका म्हत्वाचें तें. हे दोन वस्तू मोदें, रोमी ओ कोदेल. It is on their own free will. It is just, the question is aimed to help the MLAs to decide so that they give priority to what they hold in value without any interference from Goa or any pressure from Global Konkani Forum. It is their own decision. They can choose Romi Lipi or they can say no, I don't want it, and we abide by it. दुसरें कारण आमी चूज केलें तें स्लोगन बिकॉज तें स्लोगन आमचे गोंयचे लोकांक मानवता. आयज म्हाका जायतेच फोन आयल्या, बरो टायटल तुमी दिलो म्हूण हेका, हे आमचे मुवमेंटाक. आनी हे क्वेश्चनाचो आन्सर आमचे लोकांक मेवतलो फुडले एसेंब्लींत. कोदेल जाय ओ रोमी लिपी जाय हाचो आन्सर फुडले डिसेंबराचे एसेंब्लींत मेवतलो. केन्ना, जेन्ना हे आमचे आमदार, भोव करून आमचे मायनॉरिटीज कम्युनिटीचे आमदार 14 जाण आसा, जेन्ना ते एसेंब्लींत उठले आनी आपलो आवाज उठयलो रोमी लिपी खातीर, तेन्ना तुमकांय गमतलें बाबा हे आमचे आमदार आमचे बरीं आसा, लोकां बरीं आसा, आमी रेजोल्युशन पास केलें आमचे कॉन्स्टिट्युन्सीन, आमचो आमदार आमचे बरीं आसा, रोमी लिपी बराबर आसा, आनीक तेणें आपणाची कोदेलाची पुसान परवा करिनासतना रोमी बिलाक सपोर्ट केलें. हें प्रोवार जातलें. आनी जोरी तर ते ओगी रावले जाल्यार तेंवूय प्रवार जातलें की तांणी रोमी लिपीक भायर उडयली आपणाचें कोदेल सांबाळूंक. हें प्रोवार जातलें. आनी हें करूंक इट इज देयर ओन फ्री वील अगेन. दे आर इन पावर, दे हॅव द विजडम, एंड हे तें उलयतले इन द एसेंब्लींत तर आपणाचे खुद, इट इज देयर ओन फ्री डिसिजन. सो वेर इज द क्वेश्चन ऑफ अ धमकी. आमकां तर धमकी दिवंक जाय आसली, आमी पोरशीं काल विचारतले आसले जेन्ना आमी गेले. आमी कांय विचारूंक ना हें क्वेश्चन आमचे MLA रेजिनाल्ड बाबा कडेन. आमी फकत तेजे, आमी समज 12 जाण आसले डेलिगेशन आमचें, पूण सगल्यांनी रेस्पेतान आनीक बरे भाशेन आपणाचे पॉयंट्स मांडले. 12 जाणांनी आपणाचे पॉयंट्स मुखार घातलेले आनी कोणेंच रेस्पेता भायर उलोवंक ना, आनी ओन्ली फोकस्ड ऑन आवर पॉयंट्स. आमी ते कडेन विचारूंक ना कोदेल जाय वो तुका, कोणेंच विचारूंक ना ते कडेन. गरज पडल्यार रेजिनाल्डान आमचे कडेन विचारलां हें नांव तुमी कित्याक पोस्टरार घातलें. तेन्ना हांवें ताका रिप्लाय दिला, हें नांव आमचे ग्लोबल कोंकणी फोरमाचे कमिटीन चूज केलां थोड्या कारणांक लागून. पूण तो परतून इन्सिस्ट करूंक लागलो कित्याक तुमी हें नांव चूज केलें. तेन्ना हांवें सांगलें ताका फॉर वेरियस रिजन्स. पयलीं आमचो हेतू ना कोणाक धमकी दिवपाचो,
कित्याक आमकां गरज आसा MLAची हें बील पास करपाक आनी धमकी दिल्यार बील कोण पास करतलो. सो हांवें मागीर म्हटलें तूं चिंतता जाल्यार ते इफ यू कन्सिडर इट एज अ थ्रेट देन यू थिंक बिकॉज आय कॅनॉट स्टॉप फ्रॉम थिंकींग इट्स इट्स युअर इंटरप्रिटेशन. म्हज्यान कोणाक गाडोवंक जायना तुज्या मनान कितें चिंतता तें. सो आय थिंक इट्स अ फेअर रिप्लाय. दुसरो पॉयंट, आमी म्हणोंक ना ओ आमचे ग्लोबल कोंकणीची फोरमान कोणेंच म्हणोंक ना क्रूज हेज्या पयलीं लास्ट 36 वर्सां जालीं हो इशू चलता, हेज्या पयलीं कोणेंच काम करूंक ना. आमी पयले आमचे प्रेस स्टेटमेंट आमी पब्लिकली म्हणलेलें आसा कितलेच फावट. जायते जाणांनी कोशिश केल्लें आसा, ट्राय म्हणजे आपणे प्रयत्न केल्लो आसा. रोमिलीची इंडिविज्युअल्स तशेंच NGOs आमी सांगत आसा. सो आमी कितें म्हटलेलें काल, आमी ताका सांगलें क्रूज बाबान लास्ट टायम एसेंब्लींत जेन्ना प्रपोजल घातलो आनी तो उलयलो, जायते आमचे कॅथलीक MLAs भाव उलोवंक ना आनी हें फुडें अशें घडोवंक जायना. ताका लागून आमी सगळे MLAंक मेळोंक सोदता, तांकां बाराबोर हाडपाक आनी युनायटेडली तेमी आवाज उठोवंक. तेन्ना तो म्हणूंक लागलो तुमी एकल्याचें कित्याक क्रुजाचें नांव काडटा. आमी कित्याक काडलां बिकॉज ऑफ अ स्पेसिफीक पॉयंट. आमी ती आखी सगळी हिस्ट्री सांगूंक आमकां थिंगा टायम नासलो फुडल्या 36 वर्सांचो. आमी सांगलां फकत तो क्रुजाचो पॉयंट काडला बिकॉज तें एक एग्जाम्पल दिवपाक सगळ्यांनी एकवट येवपाची गरज आसा. नाजाल्यार फुडले एसेंब्लीन तेच भाशेन जातलें, कोण एकलो बील घालतलो आनी सगळे उगी रावतले. हें घडोवंक फावना. सो प्लीज अंडरस्टँड दीस, द मिनींग बिहायंड दॅट.